मोगाच्या इश्टानो, ह्या वर्साच्या गवळीक चिटीचेर आदारलोल्या नियाळाच्या शिबिरांत तुमकां येवकार. फाटल्या सुमानांत कुटुंब, मिशनरी मूळ पेशी मुणगे फॅमिली, बेसीक सेल ऑफ इव्हँजलायझेशन ह्या कुटुंबीक आपोवण्याचेर आमी संदेश घेतलो जाल्यार आयज जायतीं वावराडी पूण एकूच मिसांव, मॅनी वर्कर्स वन मिशन हाचेर आमी लक्ष घालतले. मोगाच्यांनो, भाग्यवंत पावलू कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटींत पवित्र सोबेचे एक रुपक आमच्या दोळ्यां मुखार दवरता आनी ताच्या उजवाडान ह्या संवसारांत क्रिस्ताच्या पाटलावदाराचे मिसांव कितें तें आमकां स्पश्ट करता. एका मनशाचे कुडी आनी तिच्या सांद्या मदें एकसारपण आसा, तशेंच क्रिस्ताचे कुडी आनी ताच्या सांद्या मदें एकसारपण आसा म्हूण पावलू सांगता. खंयच्याच सांद्यान म्हाका दुसऱ्याची गरज ना अशें म्हणूंक जायना अशें तो उद्गारता. परतेच जाल्यार क्रिस्ताची कूड बांदून येवंक सगल्या सांद्यांची गरज हें आमकां भाग्यवंत पावलू कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटींत उगडास करता. तशेंच त्याच सुवातेर आदल्या वळींनी पवित्र आत्म्याच्या देण्याची आनी वरगुणाची खबर करून अशें बरयता. वेगवेगळे वरगूण आसात पूण एकूच आत्मो, वेगवेगळी सेवा पूण सोमी एकलोच, वेगवेगळी कामां पूण सगल्या सोवे सगलें करता तो देव एकूच. आत्म्या वरवीं आमचे भितर घाल्लोल्या देण्या आनी वरगुणाची अदीक जागृताय घेवंक आनी ती दुसऱ्यांच्या फायद्याक वापरूंक आमचो जण एकल्याचो हुस्को जावंक जाय अशें तो आमकां शिकयता. जेजूच्या जिवितांत आमी हेंच पळयता. जेजून 12 धर्मदुतांक विचून काडून तांचो एक जोमो केलो. तांकां आपणा बरोबर दवरून तांची आकारणी केली. कित्या पासत? उपरांत तांकां बापाचे मिसांव चालू दवरूंक पावटोवचे खातीर. तांचे सोवे जायते तरेचे वेगळेपण आसले, पूण आपल्या बापाचे मिसांव ह्या संवसारांत चालू दवरच्या निमतान जेजून तांकां एक पंगड कसो वावरूंक तयार केले. एकचारान, एकमतान आनी सहभागेलीपणान वावरूंक आनी जेजूंक शिकूंक जेजू आमकां एक नमुनो जावन आसा. पवित्र सोबा एक लोकशाही न्हय. तिचो ओरोंप देवासून आनी तिची पदवी देवा कडची. ती एक संस्था वो प्रदेश न्हय, पूण क्रिस्ती भावार्थ्यांचो एक समुदाय म्हूण आमी मनांत दवरूंक जाय. बावतिजमाच्या संस्कारा उदेशी दर एका पवित्र सोबेचे वांगड्याक जेजूच्या मिसांवांत वांटो घेवंक आपोवणें आसा. पूण जेन्ना कांय पवित्र सोबेची वांगडी आपले आपोवणें जियेनात, आपलो आदार सहकार आनी पाठिंबो दिनात, तेन्ना पवित्र सोबेचें वाडप जायना. कांय जाणांक आपली देणी हेरां परस चड म्हत्वाची दिसतात. थोड्यांक आपल्याक हेर भावार्थ्या परस चड देणी मेळ्ळ्यांत अशें दिसता. दुसऱ्यांक आपल्या परस चड देणी फावो जाल्यांत हें पळयोवन थोडीं नाटकायेन भरतात. थोडीं आपणाक मेळ्ळोली देणी आपल्या खाजगी बरेपणा आनी वाडी खातीर आपल्या जिवितांत नाम ना मेळच्या खातीर वापरतात. ही थोडीं अभिमानान, आपलेपणान आनी प्रतिश्ठायेन भरोवन क्रिस्ताची कूड बांदपाच्या मिसावाक मार दिता आनी आमचेच मदें फुटीचें वातावरण निर्माण करता. जेजून दिल्ले एकूच मिसांव फुडें व्हरूंक म्हज्यान कितें करूं येता? पवित्र सोबेच्या सगल्या वांगड्यांनी, पाद्रींनी, धार्मिकांनी आनी सगले लौकीक भावार्थ्यांनी एकठांयन येवंक एकूच मिसावाक खांद मारूंक एक समुदाय कसो जिवंक फावो. आमच्या धर्म प्रांताच्या दर एक फिरगोजेंत फिरगोज गवळीक सोबा, तशेंच धर्म प्रांतीक खात्यांची मोणी, युनिट्स ऑफ डायसेसन बॉडीज, तशेंच वेगवेगळ्यो संस्था आनी प्रेशीत आंदोलनां आसात, जशे देव संदेशकारां, तरणाटी,
सेवाधर्मीक सेवक, नवसरणेचे जोमो, क्रिस्ती कुटुंबाचे आंदोलन, क्रिस्ताची मिशनरी कुटुंबा, मारियेचे लिजियांव, विन्सेंती संस्था, दैवीक काकुळतीचो जोमो आदी जी आमकां आमचो भावार्थ थिरावूंक आनी एक बरें जिवीत जिवंक आदार करतात. ह्या वेगवेगळ्या खात्यां आनी पांडवळी वरवीं जायते ओतमीक फायद्याक पडटले कार्यक्रम घडून येतात. आकारणीची शिबिरां, पर्यावरण, भलायकी आनी राजकीय विशयांचेर जागृताय, समाजान भायर आयलोल्या मनशांचो हुस्को, संकश्टांत सांपडलेल्यांक आदार, दुयेंत आनी गंभीर पिडेंत सांपडलेल्यांक सेवा, असलो आनी हेर जायतो बरो वावर आमच्या फिरगोजांनी आनी ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी चलता. तेच परी समाजाचेर आड वेतोल्या मुडयांचेर आनी समाजीक वायटाचेर आमचो प्रवादीक ताळो उबारचो वावर चालूच आसा. आमचो गवळीक बाब आमकां हे गवळीक चिटींत एक तरी बांडावळीचे व संस्थेचे वांगडी जावन जेजूच्या मिसावांत सहभागेली जावंक उलो करता. परिशोधीक पवित्र सभेंत आमकां मागण्यांत रावंक, एकामेकाक आयकूंक, आकारूंक, सुसंवाद करूंक, विवेक करूंक, सात्वीक जिवीत जिवंक आनी बऱ्या गवळीक सुचोवण्या आनी निर्णया वरवीं दैवीक जिवीत आमी वेगूंक आमकां आपयल्यांत. ही परिशोधीक वाट चलतना एकचारान आमी चलूंक सर्व सांगाती एकवट बांदुया. क्रिस्ती भावार्थाच्या तत्वांचेर भरवंसो दवरून जेजून शिकयलेल्या रस्त्यार आमची पावलां मारुया आनी ह्या वरवीं सहभागेलीपणान देव बापाच्या कृपेन एक परजोळीत पवित्र सभा आकारून हाडून आमच्या समाजांत कृपेचे दिवे आनी भरवंसाचे फोले जावंक वावरुया.